Hello and welcome to Goa News Now. Well, friends, today I am here to do postmortem of some things that is very much in need. आता झालं कितें सद्या आसा आमी मोर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिल बिल्डिंगाचेर. ऑन पेपर इट इज दी A class municipality. On paper this municipality serves to one of the densely populated area, and that's why this municipality you can term is as one of the richest municipality on paper. हालत कितें आहा ते तुमी पळयलेलें आसा. जे आमचे रूफ आसा ते ओपन आसा. सो सद्या जी आमची म्युनिसिपॅलिटी आसा इज अंडर द स्काय, नॉट अंडर एनी रूफ. कारण आसा, कारण नंबर वन दॅट म्युनिसिपॅलिटी जी सद्या बिल्डींग आसा, हेरिटेज बिल्डींग म्हणटा हेका, इट इज अंडर रेनोवेशन. आनी तेजे कारणान खातीर हें रेनोवेशन चलता म्हणून देर आर प्रॉब्लम्स. सो म्युनिसिपॅलिटी हॅज टू फेस ऑल दीस प्रॉब्लम. आतां प्रॉब्लम आसा, तेजे उपरांत इश्यूज आसा, पण एक मुद्दम रिमायंड करपाक सोदता. लास्ट इयर इवन ड्युरींग द रेन्स अशेंच ह्याच म्युनिसिपॅलिटीचे बिल्डिंगे भितर पावस पडले तेन्नाय सुद्दां हे सायडीचे जे भाग आसा, म्युनिसिपल हायस्कुलाचो भाग आसा, इट वॉज अंडर रेनोवेशन. हो जो भाग आसा दॅट वॉज नॉट अंडर रेनोवेशन, अँड दॅट इज हाव मेनी पीपल हॅड टू सफर देर. आनी सफरींग अशें जाल्लें की जे सबंद म्युनिसिपॅलिटीचो जो एरिया आसा ऑन द लेफ्ट टुवर्ड्स दी एडमिनिस्ट्रेटीव सायड, ते टोटल एरिया भितर उदक भरलें. इट वॉज सिपींग, द रूफ वॉज सिपींग डावन. सो उदक भितर सरतालें आनी प्रॉब्लम आसा. आनी पयर सुद्दां एक 2 दीस पयलीं सुद्दां अशेंच प्रॉब्लम हांगा ह्याच म्युनिसिपॅलिटीचे बिल्डिंगेन जालें. आनी इतलें जालें की सिपेज, ड्यू टू सिपेज very important files got had face damages. तांकां डॅमेज जाल्ले. आतां सुद्दां सिपेज मार्क्स आसा. सो तेजे बाबतीन जेन्ना हे सिपेज जाल्ले पयरचे पावसान, जेन्ना आमचे चेअरपर्सनान कितें म्हणलें तें मुद्दम पळया, परत जॉयन जाता. म्युनिसिपाल्टीन उदक भरला तर एक म्हटलं मेन कारण म्हटलं अनएक्सपेक्टेड रेन हेका लागून जाल्लें. आनी दुसरें कारण म्हटलं हेका रिस्पॉन्सिबल, सोल्ली रिस्पॉन्सिबल आमचो कॉन्ट्रॅक्टर जी सुद्दां तो, तेणी आमकां आश्वासन दिल्लें की आमकां पयलीं शिफ्ट करता आनी मागीर हांगासर हात घालता म्हणून. तेणी ते आमकां सांगच्या पयलीं वयली कवरां कितें काडले रिपेर करता म्हणून. आनी तेच्या कारणान लागून आयज सगळो पावसाचें उदीक आमच्या COच्या कॅबिनान, CPच्या कॅबिनान, मागीर जी आमकां वयर स्टॅरकेस आसा तेतून सगळें उदक भरलां आनी आयज आमकां सारके त्रास जाल्ले. तुम्ही ऐकलं असतले, ॲज पर दी चेअरपर्सन, MMC चेअरपर्सन दामोदर कासकर, हे जे जुसिडा अपॉइंटेड कॉन्ट्रॅक्टर आसा, दे आर द रिस्पॉन्सिबल पर्सन. तेजे खातीर हें जे पयर हांगा सबंद एरिया फ्लड कायंड ऑफ अ सिच्युएशन जाल्लें पळय, हेंचे जी सुडाचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आहा पळय, हू इज अंडरटेकिंग रिपेर, दे आर द रिस्पॉन्सिबल पर्सन. इन्सिडेंटली आयज एडमिनिस्ट्रेटीव सेक्शनाचो जो एंट्रन्स आसा, हे लोक कितें काम करता वयर. आनी म्हाका दिसता एक कॉन्ट्रॅक्टर आसा. आप लोक तुमी कॉन्ट्रॅक्टर हांगाचे? एक्चुअली हांव जीसुडा इंजिनियर. जीसुडा इंजिनियर, कॉन्ट्रॅक्टर हे आसा. ओके. पण म्हाका एक सांगा, अशें पयर एक आमकां चेअरपर्सनान सांगलें की तुमी हे जे सगळें जाला पळय, लिकेज बीन जाता, तुमी रिस्पॉन्सिबल? ना, एक्चुअली अशें कांयच ना. आमचें काम बिल्डिंगाचे त्या सायडींतल्यान स्टार्ट जालां, एन्ड फ्रॉम देर एक्चुअली आमी स्टेअरकेस आहा थंयच्यान एंड केला. हे सायडी आमी येवंकूच ना. हे कितें आहा तें नॅचरल डॅमेज आहा. नॅचरल, पण तेंच्यांनी म्हणलां की तुमी सगळे पाड घातला, तुमचे खातीर हे सगळे हांगा लिकेज जाले, सेवरल फायल्स हांगा भिजले आनी तांकांय त्रास जाले, म्युनिसिपॅलिटीचे फंक्शनींग हॅम्पर जाले. हे सगळे तुमी वयर काडले तांकां सांगनासतना. ते रुफींग आहा पळय ते काडले आनी प्रॉब्लम जाले. इज इट ट्रू? ना, अशें कांयच ना. इट्स नॉर्मल, लायक कोणी पयल्यार काम चालू आहा हिंगा अशेंच चिंततले की अशें जालां म्हणून, पण एक्चुअली हे कांय ना. फॅक्ट इज दॅट आमी हे सायडी येवंकूच ना न्हू, म्हणल्यार कशें ब्रेकडावन जातलें. इज नॅचरल. आतां कितें सद्या करता? आतां आमी रायट नाव रिपेर करता, आनी कितें करता.
पण कितें म्हणून रिपेअर करता? फक्त लिकेज स्टॉप करता आणि काय नाही. ते पयलीं पासून कळटालें पयलीं पासून कळटालें हे पळय वेळार कळटालें तुमकां हे पयलीं पासून कळटालें न्हू ते आतां कितें जालें तांकां चड कळ्ळें तांकां मागीर दिसलें तें पळय हे काय येयले न्हू सामकें बिवा भायर पण जे तुमचेर आरोप लायला खरेखर ना ना आमचेर कळ्ळें सर आमी कशें हे करतले आमी हेवटेन येवंकूच ना. एक्चुअली न्हू ते रिपेअर ऑलरेडी नासले पळय वयर रुफींग पळय तुमी पळोवंक शकता ते ऑलरेडी तेंच्यांनी केल्ले रिपेअर केल्ले लिकेजचे आमचे कशें जातले आमी हांगा रुफींग स्टार्ट करूना आमी ते सायडीन फुतार घातला सो तुम्ही हे डॅमेज करू ना, डॅमेज ना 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 तुम्ही रिस्पॉन्सिबल ना. ना सर सो जो जे स्टेटमेंट दिला तो चुकीचो स्टेटमेंट. हय सर हां सामको 100%. दॅट मीन्स द चेअरपर्सन इज लाईंग. दिस इज वन फॅक्ट. द चेअरपर्सन जे त्यांनी स्टेटमेंट दिला खरेखर आय थिंक ही मिस्ड इट or gave the statement without understanding the matter. And दिसून येता that this is a real problem here, problem number 1. So today, as I said to you all in the beginning, I will be doing 3-part postmortem so that there should be a clarity मुद्दम जाय हांगा कित्याक खुबशे टायमार आमी पळयता जे आमचे पॉलिटिशियन आसा स्टेटमेंट दिता पण ते स्टेटमेंट ऑन द सायट इज रेलेवेंट ऑर नॉट. Nobody goes and checks. So we decided to get it checked and personally come to the site and get it checked. So आता जे आमकां ते जी सुद्धा अपॉइंटेड एम्प्लॉई आसा आनी जी सुद्धाचे अपॉइंटेड कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेंच्यांनी स्पश्टपणान सांगलेलें आसा दॅट दे डीड नॉट इवन टच दीस पार्ट ऑफ दी municipality building, which means that when they have not touched it, how they are responsible for this damage. So this is one of the part which I wanted to add up so that next time before making a statement, politicians should understand that we are here to also do postmortem on their statement and we are keeping watch on such statement which are misleading statements. Now this is postmortem number 2. हितून पयलीत एक सांगपा सोदता दॅट इट लुक्स लायक आय एम इन सम कायंड ऑफ अ डंप यार्ड बट खरेखर हे डंप यार्ड न्ही. दिस इज जनता वाचन मंदिर. हांव म्हणना म्युनिसिपालिटीचेच बिल्डिंगे भितर एक असोय बिल्डींग आसा लिगली नांव आसा जनता वाचनालय. इट इज अ लायब्ररी आनी हे लायब्ररी सद्या जे परिस्थितीन आसा ते तुमी पळोवंक शकता. दीज आर दी बुक्स. For those who are reading the books, they will understand the importance of these kind of books. Not only today's, but of long years. हांगाचे बुक्स जे आसा ते खूब वर्साचे बुक्स आसा. कितलेशे बुक्स पयरचे पावसान it drenched and soaked in the rains. थोडे बुक्स got damaged also. But this is practical number 2. One thing I wanted to make a clear in this series that in this part, second part, which is at this Vachanalaya, municipality is not solely at fault but at partially at fault, I will say. कित्या खातीर की वो जो space आसा they have given it to one community to look after this Vachanalaya. आणि हे जो area आसा it is though it is under the municipality premise building but this is handed over to somebody else, a group of association. So they are managing the affairs here. This is very much important to note here that this is the only library in Murmugaon, only library where you can get thousands of books. आणि आमचे वांगडा हांगा थोडे लोक आसा. तुमी हांगाचे स्टाफ मॅडम? आतां हे जे वाचनालय आसा म्हणटा पळय रिडींग रूम हांगा लोक येता आतां सद्या वयर सरपाक तांकां मातशें येता सद्या मातशें कमी आसा कमी प्रमाणान येता. तुमचे कडेन कितलेशे अदमास बुक्स आसा? मोर दॅन 22,000. 22,000. पयरचे पावसान कितें जालें? पयरच्या पावसान मातशें उदक आयलें सर आनी मातशें चड तेमकें भिजोंक ना की आमी हें घातलें ना प्लास्टीक घातलें आमी हय कवर घातलें की आमी सोमते सायडीक बुक्स काडले म्हणजे चड भिजपाक आमी दिवंक ना. पयलीच तयारी केल्ली तुमी? आमी पयलीच तयारी केल्ली म्हणजे तेंच्यांनी आमकां लेटर दिल्लें न्ही रिन्युवेट करता म्हणून तेन्नाच्यान हांवें बूक सगळे हें करून दवरलेले पॅक करून दवरलेले. थोडे बुक बुजले? थोडे बूक मातशें हें जालें प्रॉब्लेम जाला. आतां कितें करतले? नाव द प्रॉब्लेम नंबर मेजर कितें आसा? आमकां फक्त खंय तरी एक प्लेस दिला पुरो आनी आमकां ही बुकां आनी कबड कित्याक कबडां व्हरता म्हटल्यार फुटून सगळे हे जातले. कबर्ड्स आसा आमचे आनी 40 कबर आनी हांव चीफ ऑफिसरान जी सुदाकरान मागता की आमकां हात म्युनिसिपल स्कुलांत थंय दिवपाचें थंयच आमी मागलेले एक्चुअली आनी आमकां थंय दिवपाचें.
आणि फक्त तो कॉरिडॉर कॉरिडॉरा कडेन एक कबडा व्हरता सकयल म्हटल्यार सगळे बुक्स आमी खंय शिफ्ट आमकां ते थंय शिफ्ट कर म्हणटा सडा सडा खंय गो ते सड्या ते सड्या बिल्डिंगेन ती हेची साड्या बिल्डिंग मुद्दम एक मिनिट मुद्दम सांगपा सोदता पोस्टमॉर्टम नंबर 3 जे आसा ते सड्या बिल्डिंगेचे बाबतीनूच आसा ओके कंटिन्यू करा सो सड्या बिल्डिंगेन तुमी मागता शिफ्ट करता ना आमी ना आमी आज मागता ते तुमकां थंय शिफ्ट करपा सोदताले थंय व्हरता म्हटल्यार कबडा सकयल व्हरता म्हटल्यार फुटून वयतली न्हू हे केन्नाची कबड पयली पोर्तुगीज टायमाची ती कबडा आतां ही कबड पोर्चुगीज टायमाची सगळे ओल्ड कबड सगळी ती आमी हे हाडला आनी क्लास सगळे सर फुटून वयतले आनी आमकां ती शिफ्ट करपाची ना ओके आमी हां दवरता आनी आमचें कांय हें ना इतलें पण आता कितें करतले आता पावस चालू जाला पयरचे पावसान दाखयले की आता जेन्ना पावस मोठो पडटलो तेन्ना कितें जातलें हाल्यार तुमकांय तेन्ना आमचे सगळेच वयतले आनी काय रावचे ना कित्याक हे हांगा भरून सगळें उदीकूच भरता वयर ते सगळं वोल आसा हें केल्लेलो परत येता मुद्दम दाखोवपाक की कितें आसा हालत ते मुद्दम येवन पळया तुमी सो दॅट यू शूड अंडरस्टँड हे ऑलरेडी लोखंडाचे कबड आसा पण हेजे वयर जे तुमी प्लास्टीक पळयता हे मुद्दम पळोवया देर इज अ होल इन द कबड सो दॅट्स वाय देर इज अ प्लास्टीक कवरींग दीस कबड्स दीज आर दी कबड्स वीच आर ऑल्सो फेसींग सिमिलर प्रॉब्लम हे बुक्स आसा हांगा आनी मुद्दम दाखोवपाक सोदता हें पळया सिलींग हांव म्हणना मुन्सिपालिटी हितून इन दीस मुन्सिपालिटी इज नॉट एट फॉल्ट बिकॉज दे हॅव ऑलरेडी इंटिमेटेड दीस पीपल टू renovate the building for renovation to shift somewhere else पण हे मुद्दम पळया दीस इज दी कंडिशन सो हेंच्यांनी जे हे ओल्ड कबड्स आसा हे ओल्ड कबड and this was also a hall to for my viewers to know this was one of the hall used by people for small functions and all that आणि हे जे books आसा पळय these are all 22,000 books all over here all 22,000 books what will happen to those important books only the importance of those books only those will understand जे लोक book चडशे वाचता book readers will understand otherwise for I don't know whether politicians are reading books here in Murmuga I mean otherwise they will understand the importance here but सद्या हे जे books आसा हे हांगा अशे परिस्थितीन आसा आनी हेंची मागणी आसा की हे बेगीनचे बेगीन तांकां एक जागो दिवचे कित्याक जो बुक्स आसा सपोज आनी खंय शिफ्ट करना जाल्यार हेंचे जे पावसान हालत जातले हय मरे जातले मरे पावसान आं दीस पीपल हॅव कम कित्या खातीर आयले तुमी शिफ्ट करपाक हां खंय शिफ्ट करता हां हें खंय शिफ्ट करता हां भायर आसताले तुमचेय आसा सो तेंचे हां ओके सो मॅडम आतां परत आयला दाखयलां आमी कितें हालत आसा सो आतां कितें फ्युचर कितें सपोज फाल्यां पावस पडलो फ्युचर कितें बुक्साचो फ्युचर कितें बुक्साचे आमकां सर हांगासर प्लेस दिवपाचें अशें म्हाजें हें दिसता तुमचें आनी सपोज दिना कित्याक सद्या जे परिस्थितीन आसा मुद्दम सांगपाक सोदता आमचे मुन्सिपालिटीकूच जागो ना हां तांकांच जागो ना खंय शिफ्ट जावचें तांकांच खबर ना आमचो जो चीफ ऑफिसर आसा तो एक कोणशार एक रुमान बसलेलो आसा सो ही परिस्थिती आसा चेअरपर्सन आहा तो भायर बसलेलो आसा तेजे कॅबीन सुद्दां बसपाक मेळना सो तुमकां खंय जागो मेळटले ते स्कुलाचेच आनी खंय ऑप्शन ना न्ही सर आनी खंय वयतली आमी घेवन ना जाल्यार आमकां सड्यार आमी वचपाक मातशें ना जाल्यार कितें करतले अशेंच दवरतले तरी सॉल्व करचेच पडटलें न्हू सर आनी हांगा धरून सगळीं बुकां नवीं बुकां सड्यार सो लेट्स कम टू दॅट टॉपीक ऑल्सो बट परिस्थिती बरी ना परिस्थिती बरी ना सड्यार ही बुक्स धोक्यादायक कितले कोटीची आसतली अदमास रियल व्हॅल्यू म्हणटा पळय ट्रेजर व्हॅल्यू कित्याक खूब ओल्ड बुक्स ओल्ड कितले ओल्ड बुक्स आहा ओल्ड म्हणून आमी जॉइन जावच्या पयलीं चौगुले बी आसतना तेन्नाचे बुक्स सगळ्याचे बुक्स ते हे आसले न्हू आमचे ट्रस्टी आसले न्हू हेचे सोसायटी ते लायब्ररी चलयताले पयलींचे सगळे ते हे जावन गेले न्हू तो चेअरमॅन बबन डॉक्टर कितल्या वर्साची आता ही बुक्स अदमास 50 वयर लायब्ररीकूच जाले आता 75 इयर्स जाले मायच
सो यू कॅन अंडरस्टँड माय व्ह्युअर्स यू जस्ट सी हे जे बुक्स आसा सद्या हे परिस्थितीन आसा आनी नोबडी नोस वयल्यान केन्ना पावस पडटलो. थोडे दीस जे म्हाका दिसता युरियाचे बॅग यूज केलेले आहा थोडे दीस तरी सांबाळटले पण तेजे भायर हेजो एक लायफ आसा मागीर थिंग्स वील बिकम बॅड हेअर ऑल्सो. सो दीस इज प्रॉब्लम नंबर 2. नाव लेट्स कम टू दी प्रॉब्लम नंबर 3 that is very important which I will be definitely talking to you all but in the room where the chairperson is sitting. Welcome back. आता प्रॉब्लम नंबर 3चो जो पोस्टमॉर्टम करचे पयलीं लेट्स हॅव अ लूक एट दी एग्जिस्टींग सिच्युएशन. तुमी पयलां आसतलें हेजे पयलीं पण मुद्दम दाखोवपाक कित्याक हे जे आमचे म्युनिसिपॅलिटी आसा तुमी पळोवंक शकता ए क्लास म्युनिसिपॅलिटी. दिस इज द चीफ ऑफिसर्स कॅबिन लॉक्ड आसा कारण सिपेज. सो दिस इज हाव द एडमिनिस्ट्रेशन इज हेअर. हे सद्या हांगा कांय प्रॉब्लम ना दिसता म्हणून दे आर हॅपिली डुईंग द वर्क बट द सिच्युएशन इज ऑल एवर. चेअरपर्सनाची कॅबीन आसा दीस इज दी चेअरपर्सन्स कॅबीन. ए क्लास म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन आसा सद्या खंय बसलेलो आहा तेय मुद्दम दाखयता तुमकां. हो आमचो चेअरपर्सन दामोदर कासकर आनी तांकां विचारया मागीर की कित्याक भायर बसला पण दाखोवपाक सोदतालो की दीस इज द कंडिशन. आनी हें कंडिशन कित्याक आमचे जे ए क्लास म्युनिसिपॅलिटी आहा खंय तरी प्रॉब्लेम ग्रिप्ट आसा. 2 प्रॉब्लेम ऑलरेडी तुमकां सांगलेले आसा हो 3रो प्रॉब्लेम. सो नाव बिकॉज ऑफ दीस प्रॉब्लेम हांव नको हे कावन्सिलर जो लोक येता हांगा वेदर दे फील हॅपी टू कम ऑर नॉट आय वील आस्क देम ऑल्सो बट हे परिस्थिती आसा जो आमचो चेअरपर्सन आसा ताका भायर बसचें पडटा आनी हें कारण आसा भितर जो स्मेल आसा जो डॅम्पनेस आसा दॅट डजंट अलावज हिम टू इवन सीट इनसायड. म्हाका दिसता चेअरपर्सन तुमी जे भायर बसून काम करता यू लायक टू बी अमंग द पब्लीक ऑर कॅबिनूत बरो ना. ना कितें जालां आमची म्युनिसिपालिटी अंडर रिनोवेशन असल्या कारणान ते पावस लागला पावसाक लागून ते गळपाक स्टार्ट जाल्या ताका लागून भायर बसला. इतलोच प्रॉब्लेम. हय हय. वेल आनी एक मुद्दम सांगपाक सोदता चेअरपर्सन बाब तुमी पयर एक स्टेटमेंट केल्लें दॅट दी जीवसुडाचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस लिकेजेस तेणी प्रॉब्लेम केल्ले म्हणून. म्हाजे कडेन ते स्टेटमेंट आसा खरेखर हीच स्टेटमेंट आहा सद्याय. हय तेणी कितें आमकां हेसूनच दिल्लें की आमी हे सकयले आमकां बिफोर 15 सप्टेंबरान ती सायड आहा ती कंप्लीट करून दिता आनी तेच्या उपरांत आमकां थिंगासर शिफ्ट जावं म्हटलेलें. ना तुमी लिकेजा बाबतीन सांगलेले. हय हय ना आनी सांगता ते थिंगासर वच म्हटलेलें आमकां ते आमकां कॉन्फिडन्सान घेवच्या पयलीं तेणी हे वयली सायड ओपन केल्या ताका लागून चड लिकेज जाल्या म्हणून ही परिस्थिती येयल्या की आयज आमकां भायर बसचें पडलें म्हणून. पण एक सांगपाक सोदता आत्ताच आमी तेंचेच कडेन उलयले आनी तेंच्यांनी क्लियरली ना म्हणलेलें आसा. दे हॅव सेड दॅट चेअरपर्सन इज लायंग. सो हे एक स्टेटमेंट तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदता. तेंच्यांनी म्हणलें वी हॅव नॉट टच्ड एनी पार्ट ऑफ दीस सायड. सो दॅट मिन्स तेंच्यांनी ते स्कुलाच्या सायडीनूच काम घेतलेलें ह्या सायडीन करूं ना तेंचें अशें म्हणणें आहा. तुमी आतां येयल्ले आहा तुमी ना जाल्यार एंट्रन्स करता तेन्ना पळया वयर सगळे आयज रिपेर करता ते वयले ते एंट्रन्साच्या वयर नोळे बिळे काडलेले आहा ते हे सुद्दां काडलेले आहा तेंच्यांनी ते कितें वयल्यान आमच्या हांगासर वयर ते स्लीप ते काम करतना वयले स्लीप जावन हांगासर सगळे गळटा ते कोणाक लागून गळटा ते आमी वयर गेला. वेल ते कॉन्ट्रोवर्सी मागीर करया पण एटलीस्ट नाव लेट्स कम टू दी पॉयंट वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. बिफोर आय गो टू दी कावन्सिलर्स आस्किंग देअर वर्जन्स. सद्या जी परिस्थिती आसा मोर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलरचे ताब्यान एक मोठी बिल्डींग आसा. वन ऑफ द बिगेस्ट बिल्डींग यू कॅन से इट इज करंटली अ मार्केट प्लेस आनी तो जो मार्केट प्लेस आसा तो सड्यार आसा. दॅट municipality had decided to shift there at that market place because they wanted to undertake this renovation of this particular heritage building. आता प्रॉब्लेम कितें you will be surprised बारीक मनशाक जर लोक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जावं वॉटर डिपार्टमेंट सतयता जाल्यार कळोन येता. कॅन यू बिलीव
दॅट म्युन्सिपालिटीक हे फाटी झटको दिवपी आहा पळय ते अनदर गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट अँड दॅट इज दी PWD अँड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. आनी तेजे खातीर हे जे म्युन्सिपालिटीचे जे एम अशें इंटेन्शन म्हणूंक शकता आशिल्ले ते वयर जे सड्याचे जे आमचे कॉम्प्लेक्स बांदलेले आसा मार्केट कॉम्प्लेक्स थंय टेम्पररी शिफ्ट करपाक तो जो एम आसा तो एम जावना, सक्सेसफूल जावना. कारण एकूच आसा दॅट म्युन्सिपालिटीक NOC दिवपाक PWD नाकारलेले आसा. PWD सेज दॅट म्युन्सिपालिटी owes over 7 crores rupees towards water bills that is pending. आता हे वॉटर बिल्स आर दी पब्लीक युटिलिटीज जे दिल्लेले आसा, सुलभ शौचालय जावं पब्लीक टॅप्स जे सेवरल वॉर्डन्स घातलेले आसा तेजे जे बिल्स आसा एक्युमुलेटेड बिल्स हॅव कम टू अरावंड 7 crores rupees, over 7 crore rupees. तेजे खातीर PWD has refused to give their NOC until and unless municipality gives them their their money or pays back. अशेंय आयकपा येयल्लें एंड वेन आय वॉज स्पीकिंग टू वन ऑफ द ऑफिसर इन PWD दॅट म्युन्सिपालिटी तेंच्यांनी लेटर बरयलें गिवींग OTS वन टायम सेटलमेंट स्कीम. But that was also not availed by the municipality because of its financial condition. So हे पळोवन दाखोवन दिता की जे म्युन्सिपालिटी आसा तेजे कंडिशन खंय पर्यंत पावलेले आसा. दीस इज A class म्युन्सिपालिटी ऑन पेपर बट डेप्टान बुडलेले आसा आनी हे डेप्ट इतलो आसा की दे कांट इवन पे देयर बिल्स, committed bills to PWD. Same is the condition with the electricity department, and that is why the municipality's functioning cannot happen from that market complex that was built after spending crores of rupees at Hadlansada. आणि तेजे प्रॉब्लेम आतां अशें जाल्लेले आसा that because of no water and no electricity supply in this building, you cannot shift municipality there, and that is how this is the problem which this A class municipality is facing. And it is very much important for our viewers to understand that this municipality has over 50 crores overdue. तांकां लोक दिवपाक 50 crore वयर आसा पण तेंचे कडेन पयसो ना आपले स्वताची बील भरपाक. आनी तेजे खातीर आयज तेंची अशी परिस्थिती आहा की वयल्यान जेन्ना गळटा आमच्यो चेअरपर्सन येवन भायर बसता, आमचे कावन्सिलराक जाल्यार जागोच ना. हेजे थोडे दीस पयलीं हांव जेन्ना पळयतालो चेअरपर्सनाच्या रुमान एक AC आशिल्ली तेय काम करनासली आनी आतां करता की खबर ना. सो आनी व्हेकलाचे हांव तुमकां इट्स एनदर स्टोरी तेजे खूब आहा भितर. So this is the condition which I wanted to make sure that people should know that this is A class municipality. आणि आत्ता जे सद्या परिस्थिती आसा A class municipalityची की हे this cannot be termed as A class because they are not even falling in the category of C class as per I am talking about the growth. There is no growth. Anybody can check the performance wise this municipality's growth is below satisfactory level, and that is how every 2 months or 3 months they have to depend on either some money from the government to pay salaries, or they intensify their drives to collect money through other sources. आणि हे प्रॉब्लेम आसा आनी हे प्रॉब्लेमा खातीर एक तुमकां मुद्दम I will just like to bring a certain reaction, on the spot reaction from my good friends to ask them whether they really feel that they are councillor of A class municipality. We have Yatin Bab. Yatin Bab, do you really do you really feel that you are a councillor of A class municipality? If yes, why? If no, why? Well, as per the what do you say? Papers. As per paper, we are an A class municipality, but the feel, as you rightly express, it's below par. I can't say that. The thing is what, the renovation of the building is going on, and it's been going on for quite some time now. So that is one reason that we are facing this problem. Secondly, I just heard you, as you just told,
that you spoke to the contractor and he said the chairperson was lying. Well, as we walk down, even if you can continue this, as we walk out, I can show you he has started work. Just I just spoke to them. He's saying he's repairing, not working. well, to repairing is not to remove and put something else. He has put the tarpaulin on top by removing the other thing. You can just your camera can cover it. But itun, yeah, see, these are all things which will have a long debate thing. Moral of the story, do you really feel okay that जेन्ना तुमकां बरें दिसता ह्या मुन्सिपालिटीन येवपाक की तुमकां बरें दिसना? ना आता रिनोवेशन चालू आहा म्हणून बरें दिसना डेफिनेटली तशें कांयच ना. रिनोवेशन जाल्या उपरांत दीस बिल्डींग विल बी गुड एनफ टू कम बॅक एंड वर्क ओवर हियर. बेसिकली when we talk in general of the health of this municipality, as you were just explaining it to the viewers, the health, there is one reason is that we've failed. I'm telling you, we have failed. As I am the second time councillor now. It's 1 year now that I have been re-elected here. This is the completion of 6th year for me as a councillor, and we failed to solve this issue of lease rent. We need to have an amendment so that we can solve the lease rent issue. That itself will give us nearly 30-40 crore rupees revenue, if I am not mistaken. That is one thing that we have seriously lacked. We have failed, and I have requested the chairperson also, and I have requested him to write to the minister when this next assembly session sits. We want this act to be amended at the earliest so that this problem is solved. This will solve our long pending issue. This will make our municipality a little bit more healthier than what it is. Let me now come back, since you have raised a good issue about the lease rent. In the year 2020, the government has already notified the new rates, and some new policies. So I think if that is implemented as per the current rate, I was just giving you a brief detail. All municipal properties, the initial current for commercial value of 1 square meter area on lease was 25 rupees in 1997. Currently it is 185, and it is proposed that the new amendment, which is already, I believe that it will be passed in 2 months time, it is proposed, and it is believed that it will be 300 rupees per square meter, which otherwise means for a class municipality, which otherwise means that IOC, HP सारखे जे जागे आसा तेंच्यांनी suppose जर monthly if they pay you rent, municipality the rent, municipality will collect 50 lakhs rupees a month only from these two people only. So that would be the situation. As what you said that there is amendment is already there. I have a copy, I can share with you. It is not yet draft notified, but it is already there. Amendment is proposed. Last 2020 it was proposed, but it was kept on hold. But now again it will be implemented. आणि कितें तरी बरें जातलें. That is there. But frankly speaking, you really gave a good and neutral reply about the condition, because it is very important for our people to know. जेन्ना कावन्सिलराकूच अशें फील जातालें, लोकांक कितें फील जातलें? सारकें मरे? Surely. See, when we feel that our municipality is not performing to its best. Secondly, another very important thing is my request to the government and the new minister to see that this workforce, whatever new recruitment has to be done, it has to be done immediately. We are still, we had 20 wards. Before that there were even less. But the workforce is still the same. It has not increased. Now we have 25 wards. There is a significant increase of population in the taluka, in the municipality. You want that all those pending posts and new posts should be created to cater to the needs of the people. Definitely. So that will definitely be done. I hope that this will be done very, very shortly. And another councillor I have here from Sada. So I thought I will also ask him, because he is one of the youngest councillor. Prajay Bab, khare sang, when you come to the municipality, do you feel like you come here जेन्ना हे कंडिशन पळयता? खूब वायट दिसता की आमी जेन्ना कॉन्सिलर म्हणून जिखून येयल्ले पळय
त्याच्या पयलीं आमी आमदाराचे एक्स MLA आमचो तेजे लिडरशिपी अंडर भरपूर काम करताले. पूण जेन्ना आमी म्युनिसिपालिटीचो आदार घेवन लोकां मदीं कामां करपाक गेले तेन्ना खूब वायट दिसता की म्युनिसिपालिटीन आमची तशी फॅसिलिटीच ना लोकां मदीं काम करपाची. आमकां स्वताचे आमच्या एक्स MLAच्या हेल्पान आमी काम करताले. पूण म्हाका दिसता ते आमी सद्या ते जे कितें करताले आतां आमचो आमदार नासल्या कारणान आमी खंय तरी फाटीं पडले ते काम करपाक. नाही हे बिल्डिंगेच्या बाबतीत बरो दिसता सुंदर. ना सद्या वेट एंड वॉच करचें पडलें. आतां चालू आहा न्ही काम चालू आहा करप. रिन्युएशन इज खूप टायम घेतले न्ही. मातसो कॉन्ट्रॅक्टर मातसो स्लो आहा. सो पळोवया वील एक्सपेक्ट वेरी सून कितें तरी बेगीन जातलें आमचें कितें तरी बरें म्युनिसिपालिटीचें रिन्युएशन. चेअरपर्सन कितें तरी म्हणटाले तुमी कितें म्हणटाले रिगार्डींग कितें आतां कितें म्हणटाले बिल्डिंगे बाबतीन. डू यू फील नायस जेन्ना येता तुमी हांगा. ना पळोवपाक बरें दिसना न्हू. तें काम जाल्लें म्हटल्यार टायम पिरियड दिल्ल्या भितर तेजें काम बरें जाल्लें जाल्यार आमकांय मातशें बरें दिसपाचें की बाबा चल हेजें काम सुरळीत चलता आनी आमकां कितें व्हडलेंशें कितें दिसना म्हणून. जेन्ना तुमी चार्ज घेतलेले कितले उमेदीन आसलेले आनी आतां म्हाका आयकलें जाल्यार हांवें थोड्या दिसांनी कितें हांगा म्युजिकल चेअर जावपा आहा. सो म्हाका दिसता एक 4-5 दिसांनी अशें आयकलां हांवें. सो आतां कशें दिसता चार्ज घेतले उपरांत. ना चार्ज घेतल्या उपरांत एक उमेद आसली की बाबा हे म्युनिसिपालिटी म्हाज्या टेन्युरा भितर कंप्लीट जातली आनी रिन्युएशन जातलें. म्हटल्यार टायम पिरियड दिला तेच्या भितर ते चिंतता जाल्यार हे म्युनिसिपालिटीचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेचें काम खूब स्लो आहा. खूब स्लो आहा. ज्या भाशेन तेणी जे हातीन घेतलें आमी ताका आमी वीथ जी सुद्दां मिटिंगे घेवन ताका एक दिल्लें आमी बाबा एक सायड कंप्लीट कर हे पोर्शन कंप्लीट कर त्या हाका हात घाल. तेणी तेजें हांव नकळो काम करपाची पद्दत कशी म्हटल्यार तेजें काम खूब स्लो आहा. येस दिस इज वॉट आय ऑल्सो वॉन्टेड टू एंडोर्स दॅट काम खूब स्लो आसा. लोकांक खुबशे प्रॉब्लम जाता हांगा आनी हे प्रॉब्लम इट इज फेस्ड बाय एवरीबडी हुएवर कम्स हेयर डजंट फील्स लायक दीस इज अ म्युनिसिपॅलिटी. तांकां दिसता की हे जो म्युनिसिपॅलिटीचो लेवल आसा तो म्युनिसिपल लेवल ना. आनी खरेखर हे प्रॉब्लम जे आसा हे सबंद कावन्सिलर्स आसा तांकांय दिसता. एक आनी कावन्सिलर दिसले म्हणून म्हाका दिसलें तांकांय विचारया. श्रद्धा मॅडम तुमकां कशें दिसता हे कावन्सील जेन्ना एज अ कावन्सिलर तुमी हांगा येताल लोकांचें सोडून दी एज अ कावन्सिलर वॉट इज युअर फर्स्ट फिलींग. जेन्ना कावन्सिलर म्हणून निवडून आयिल्लें तेन्ना म्हाका अशें दिसलेलें की म्युनिसिपालिटीन वचून लोकां खातीर कितें तरी बरें जातलें म्हणून. पूण गोईंग टू सी आतां 1 वर्स जाता तशें कळोन येयलें की म्युनिसिपालिटीकूच खूब गरज आसा खूब कितें जावपाची. तेच्या नंतर आमी लोकांक कितें करपाक शकतलीं. आतां तुमी पयला 2 दीस जे पावस पडला सगळें मॅस जाला म्युनिसिपालिटीन. खुबशे पेपर्स आमचे भिजला. हांवें एक्चुली उलोवप न्हू पूण खरेंच खूब वायट दिसता अशी म्युनिसिपालिटीची हालत पळोवन. आयकलां आसतलें तुमी. सो दीस इज द कॉमन रिएक्शन ऑन द स्पॉट रिएक्शन. हांव स्टाफाक विचारचो ना नाजाल्यार तांकां प्रॉब्लम जातले. बट दीस इज द रियल फॅक्ट अँड दीस इज हॅपनिंग हेर. सो इट इज फॉर देम टू अंडरस्टँड. इट इज फॉर द चीफ ऑफिसर चेअरपर्सन अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर अँड दोज इवन वास्को MLA दाजी सालकर. इट इज फॉर देम टू अंडरस्टँड दीस इशू डीपली जे तुमकां आमी आत्तां पर्यंत सांगलेलें आसा अँड गेट प्रॉब्लम टू अ लॉजिकल कॉन्क्लुजन. बिकॉज हे जे प्रॉब्लम आसा हे खुबशे वर्सां जालीं हांव आयकत आसा. देर इज अ रेंट इशू इन दी म्युनिसिपालिटी वीच इज पेंडींग. मागीर तेजे जे एमेंडमेंट आसा दॅट इज पेंडींग आनी देन यू नो ऑल दीज ओवरड्यूज इशू इज पेंडींग. काम जे बिल्डिंगेचे हातीन घेतला ते स्लो आसा दॅट इज ऑल्सो वन अदर इशू. अँड यू नो एवरीथींग इज इन दॅट सेम पेस. सो खंय तरी हें बंद जावचें अशें आमकां इच्छा आसा आनी बरें जावचें. म्हाका दिसता तुमी एक्स कावन्सिलर न्ही. हे खंयचे बोर्डान तुमचो नांव आसा हितून वीच वन 1976 to 81 हय हय. नंबर कृष्णा तोरस्कर. Okay, so we have one of the ex-councillor कृष्णा तोरस्कर. बाब पयलीं जेन्ना तुमी म्युनिसिपालिटीन येताले आनी आतांचो फिलींग आसा कितें फिलींग आसा. फिलींग म्हटल्यार पयर हांव कॅबिनान गेलो सीपीक सोदपाक जाल्यार एक पावस पडला गाडी कितें फकाणां कशी जाली न्हय. अशें जावपाक जायना. आमच्या टायमाक अशें इतलें क्लीन आसतालें आनी सिस्टमॅटीक दवरतालें पेंटींग हें. आतां पयल्या म्हणटालो म्युनिसिपालिटी ही आमची A1 म्युनिसिपालिटी पूण तरी कांय फायदो ना हांगा.
सो ना तुमचे जे म्युनिसिपालिटी आहली ताजो हालत आयज वयर आसा की सकयल आसा? आतांचो हालत सकयल आमचो वयर आसलो. This is what I wanted to tell my viewers, that the municipality, instead of growing, it is coming down, and this is not a good trend. It is very late now for them to understand this, because we have already dipped in down. आणि हे जावचें न्ही, जे लिडर्स आसा ना तेंच्यांनी लक्ष घालचें. हे जे म्युनिसिपालिटीचे जे ओवरऑल इशू आसा पळोवपाक गेले आनी सांगपाक गेले जाल्यार खूब आसा. नॉट वन टू, देर आर प्लेंटी. बुक्स आर नॉट इन अ पोजिशन टू बी शिफ्टेड, अशी परिस्थिती आसा. There is a scanning going on. You can see they are just trying to digitalize the books since long, but this scanning and all that is happening. Now they are coming up to digitalization. When will it will complete? That is another issue. So overall, if you look at the municipality affairs, it's not up to the mark, and that is not a good taste. Keep watching Goa News Now.